जागो जाताना तू म्हाका दिसलें ना केन्ना येताय म्हज्या गोपाक राखून आसा तुका बाय लग्ना साक्रामेंतांत आमी एकवटून होकार नुरो जावचें केन्ना गाय खंय आसाय गो तूं सपनांतलें चेडूं गो तूं तुजी सोबाय पळोवन हांव पिसो जाला खंय आसाय गो बापाचे आणि पुताचे आणि गोविंद तुमचे नवीन आमीन सुमीच्या बुरव्यान मरी बरी गोबारले नमान मरी कृपेवरले सुमित जय समता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशीचे जेजो आपले सुमीची साकर नमान मरी कृपेवरले सुमित जय समता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशीचे जेजो आणि देवाचो पूत मनीस चलो नमान मरी कृपेवरले सुमित जय संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशीचे जेजो भगवंती देवाचे मी आम्हापासून विनंती कर माझ्या महिमा बापा गणपता गण पवित्र महिमा बापा गणपता गण पवित्र महिमा बापा गणपता गण पवित्र देवा गेल्या सस्नो सरल्या या कुटुंबाच्या देवदिन केल्या संध्याकाळी आम्ही सस्नो शो मध्ये सस्नो आमच्या बापाचे बिलच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज कायम तुझे कशी सरकार जाता तसे संसारण कृपेवरले सुमित जय संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशीचे जेजो महिमा बापा गणपता गण पवित्र आईच्या दिसा लग्नाबांधा देखोरच्या अरुणाचे तुझे आशीर्वाद कर आईचे सगळे कार्य बऱ्यान जावं तुझो आशीर्वाद आमी मागता तुझे पवित्रतेचे सकत आमचे एकल्याचे देवयमान मागता आमचे बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जे राज आमकां येवं तुजे कशें सरकार जाता तशें संवसारांत जय संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळ जगशीचे जेजो महिमा बापा गणपता गण पवित्र घेऊन पूर्णा बेसावांचे सलोच्या पाणी देवाचे घोषेकार शिकयतो Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless
the Lord, angels of heaven, all the earth bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord. La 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 la. La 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 la. Tikunio moga moja, pois cor sogli chidna, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Tikunio jivak moja, jivita vartoltana, don kalsa ekoria, sangata natsutana. Turun tuja vodang duspoli, sungitacha talar paula mali, kaljacho sunto sun bolo dogaini, mogacha dagyani kalja zigzali, mogacha dagyani kalja zigzali. Dormaka hat tu zodar moja, koshi zata tu astana kyun goengin tu kha. Good dormaka moga ke dit sunnaga, koshi zata tu astana kyun goengin. Arun आणि लविठा लग्न सगळ्यांचे जोडच्याक तुमी वसर देवळाच्या गरीचा दरवाटा पयली आसा. लग्न सक्रमेंत जेजून घडलो भोव प्रमुख सक्रमेंत जावन आसा. लग्न सक्रमेंत जावन आसा सुरवात उपमा जिल्ल्याक फुडें सरची वा भितर सरची. आज आनी थोड्या वेळान तुमी एकामेका भास दितले आहात पयसरी समोर आनी दावोजीर आनी ती भास मोगता फुड्यांत फाल्ट फुड्यांत तुमी परफॉर्म करतले. तशें सुसंदर्भाक उलयत आसतना आमी विद्याज तुमकां शुभाशय पटयता जमल्यांच्या सगळ्या गांवांनी. तशें तुमी सक्रमेंत चर्चाक तुमकां पयसरी करतलो आनी लियो तशें करतलो तुमकां ह्या देवनगर भितर स्वागत.
संगी मेळून अर्गां बलिदान भेटयना जोड्या या तूं एक मोगा सोम्या तुझे राही माता लग्ना संस्कारा एक जावच्या आया दिया तुझे समोर आदर्श कुटुंब बांधून हाडू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमू आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसो मोगाळ बोन आणि बेणीनो आणि लग्न संस्कार जोडूंक ह्या वेदी मुखार आयिल्ल्या अरुण आणि लविठा आयचो दीस देवान तुमकां फोव केल्ले खातीर पयल्या सुवातेर देवाक अर्घ्यां दिवया आज तुमकां हांगासर देवान सांगता एकवटावंकू आनी लग्न संस्कारा मुखांतर एक बरें कुटुंब घडोवंकू तें आपोवणें तुमकां दिलां हे आपोवणें तुमी स्विकार करून हांगासर आयल्या आसतना तुमच्या लग्न जिवितांत देव आपलो भरपूर आशिर्वाद वचूं दी तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी तुमच्या लग्न जिवितांत भुरग्याबळांचे देणे तुमकां फौज जावन तुमचे कुटुंब संतोष भरीत आनी नंदन जावं दी आनी ह्या मोरिफात पोय सभेंत सदांच तुमी एक परजडचें कुटुंब जावन जिवच्याक तो समी जेजू ख्रिस्त तुमकां आदार आनी कृपा पाठोवन दी म्हणून आमी मागूंक हांगासर आयल्या हांव या आमचे मागणें युक्रिस्ताचें बलिदान देवाक मानवच्या पसत आमचे पताक वा उणेपण वळखून घेवन देवातावन एकामेकांतल्यान मुखसणें मागून हें बलिदान भेटोवच्याक आतां आमी फुडें सरया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो हांव सर्व सांगता मनाचें तोंडाक सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बेगीन सदां संपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पथकां मुगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो आमेन
सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमची मागणी देन ऐकून घे. आरून आणि लविटा तुझ्या भुरग्यांचेर तुजो कृपेचो पावस घाल. तुजे वेदी मुखार ती लग्नांत एक वडतात, तसेच एकामेकाच्या प्रतिमोगांत तांकां तिरकर. आमच्या सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रजवड चलयता ससनाच्या ससना. साफवलान एफेसगारां बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पसो देवाक मानवल्ल्या सुवातेक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्तांतय तुमकां आसा त्या अभिमाना खातीर एकामेकाक कालते जावन चला. पतींनी आपल्या पतीक सोम्याकच काल चल्ल्या बरी काल जावन चला जाय. कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुंचे पवित्र सभेचो तारक आनी इमसता, तसोच पती आपल्या पतीने छेम आसता. जशे पवित्र सभा क्रिस्ताक काल जाता, तशें पतींनी सरसंगतींनी आपल्या पतीक काल जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या पतीनेचो मोग करा. पवित्र सभा तिबो मिरी वा दुसरे कसलेच आयब नासतना पवित्रनी कथावीन जावच्या आनी महिमेन परजळचली एक कानीक आपणाक जावच्या क्रिस्तान तिका उदकांत आनी उतरांत दोन शुद्ध केली आनी पवित्र केली आनी ताणें आपणाकच तिका ओपोवन दिलो. तेच परी पतींनी जसो आपल्या कुडीचो ते मोग करतात, तसो आपल्या पत्नीचो मोग करी जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपणाचोच मोग करता. कोणी मनीस केदेंच आपल्या कुडीचो द्वेष करिना, बदलाक तिचो तो पालन पोषण करता. पवित्र सभेकी क्रिस्त एस परी चलयता. आमी ताच्या कुडीचे संदे. पवित्र पुस्तकांत म्हळें आसा, दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पत्नीक एकवटतलो आनी तीन दोगांय एक कूड जातली. एक ओड गुटाचें सत. क्रिस्तक आनी पवित्र सभेक ते लक्ती जाता म्हूण हांव सांगता. म्हणटाच तुमकांय ते लक्ती जाता. तुमचे मदें हर एकलो आपल्या पत्नीचो मोग करूं. पतींनी आपल्या पती थंय मनान चलो. देवाचे उतार हे. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडटा, देवा म्हज्या तारकांतय उल्हासता. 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 सुम्याचो मोग नियाळटा, म्हज्या रायाक हांव वंदिता. संतोषान गायता, सुम्याचो मोग नियाळता. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडटा, देवा म्हज्या तारकांतय उल्हासता. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडटा, देवा म्हज्या तारकांतय उल्हासता. सुमी बोळदा करिता, आपली प्रकाशीत महिमा परगडता. पदवेदारांक बसकेतान सकला घालता, सुमी बोळदा करिता. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडटा,
देवा म्हज्या तारुकांतय उल्हासता आत्मो म्हजो सोम्याक आवडटा देवा म्हज्या तारुकांतय उल्हासता आत्मो म्हजो सोम्याक आवडटा देवा म्हज्या तारुकांतय उल्हासता आत्मो म्हजो सोम्याक आवडटा देवा म्हज्या तारुकांतय उल्हासता तुमचे सोवे आसो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुवार्ता महिमा तुका येसुम्या तोड जेजू सांग म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय म्हजे उपादेश म्हजे बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत देवाचे उतारे वाखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते मोगाळ भाव भयणीनो आनी लग्न संस्कार जोडूंक ह्या वेदीशी आयलेल्या आरुण आनी लविठा आज तुमचो लग्न संस्काराचो दीस आनी लग्न संस्काराचे बलिदान भेटोवंक ह्या देव मंदिर तुमी विसरून काडलां थोडे तांचे काजरी जिवीत आरंभ करता जावंक पुरो फ्लायटार मोळबार उपच्या त्या यंत्र उपकरणां त्या वस्तू मुखांतर वा दर्यांत शिप्पापोंदे आसल्या त्या उदकांत आनी थोडे आमी पळयलां अंबानी ताच्या पुताचें काजर जालें ओड ओड त्या मट्टार तीं काजरां जातात आनी मुखारी जावंक पुरो पूण तुमी आरुण आनी लविठा हो संस्कार जोडूंक हे देव तेंपलो विसरून काडलां देव मायेची आनी ह्या देव मंदिरांत तुमी दोन विंगड विंगड कुटुंबांत हांगा आयल्यात लग्न संस्कार जोडल्या उपरांत हे कुटुंब जावन भायर वेतात आनी आयचो संभ्रम जाल्या उपरांत तुमच्या घरा फाटी वचून तुमचें लग्न जिवीत आरंभ करतात हे लग्न जिवीत आरंभ करता आसतना तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय दोन प्रमुख संगती लग्न जिवितांत आटापून आशिल्ल्यो पयलो जावन आसा मोग दुसरो जावन आसा विशय विस्वासपणाचो मोग ना तर विस्वासपण ना विस्वासपण ना तर मोग ना कित्याक मोगाचो मनीस सदांच आपल्या पती वा पत्नीक विश्वासान रावता एकामेकाचो मोग करतात एकामेका मानान लेखतात
सांगाता रावतात सांगाता जेवतात सांगाता आपले जिवीत जियेतात आणि आपूण एका स्त्रिये खातीर स्त्री आपल्या दादल्या खातीर म्हणून समजून घेवन एक बरें कुटुंब तुमी बांदून हाडतात हो जावन असं मोगू वाट दाखोवन दिता तुमच्या विस्वासपणासून तशेंच विस्वासपण तुमी दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगाता आसता आसतना तुमी एकामेका समजून घेवचें एकामेका आदर सुदारसून व्हरचें एकामेका दुबावाक वा हिंगर खंयच्याकय कारण जायनासतना सांगाता रावचें आनी एकामेका दुबाव जालेल्या वेळार तो दुबाव बऱ्या तरान परिहार करचो वा एकामेका समजून घेवन तें कित्याक घडटा कित्याक घडलां आनी मुखार कशें वचूंक म्हणून तुमी समजून घेवच्याक आज एक सक्रामेंत तुमी जोडतात आनी त्या सक्रामेंता मुखांतर तुमकां देवाची कृपा मेळटा देवाचें बोळ मेळटा ससाय मेळटा हांवें कालच्या दिसा क्रिस्मसाच्या भुरग्यांक दोतोर करता आसतना लग्न संस्काराचो एक पाठ आसा तो पाठ हांवें ते करता आसतना भुरग्यांक सांगलें लग्न जिवीत आटापून आसा मोगाळ भाव भयणीनो देवाचो मोग आनी दादलो आनी स्त्री विस्वासपणान जियोवन देवाक महिमा हाडूंक एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक कदाळा विस्वासपण त्या कुटुंबांत दादले बायले सांगता ना तर तें कुटुंब फळटा पडटा आनी देस वाड जाता त्या देखून आमी पळयता आधुनीक संवसारांत कुटुंबां ती फुटल्यान जाल्यार थंयसर विस्वासपण आसूं एकामेका समजून घेवचो स्पिरीट उणो जाला आनी ह्या मोरिफात आमी एकामेका दुबावता ह्या दुबाव मोरिफात आमची कुटुंबां भुरगीं बाळां पसळटात आनी आमचे कुटुंब पसलता त्या देखून आमी आज तुमी उडास दवरूंक जाय अरुण आनी लाविटा तुमचें कुटुंब जावंक जाय विस्वासपणाचें विस्वासपण एकामेका सांगता जियोवचें विस्वासपण एकामेका आदर सुदारसून व्हरच्या वावरांत आनी विस्वासपण तुमच्या कामांत आनी अशें तुमी कुटुंब बांदून हाडटात तर तें कुटुंब बरें कर उरतलें आनी ह्या परी जियेत आसतना तुमकां गरज आसा मोग ना तर तें कुटुंब बाळवना कुटुंबांत कदाळे राग हगे मोसर आसा जाल्यार तें कुटुंब बाळवना आज फाल्यां एक म्हयनो तुमी एकामेका मोग करतले जावंक पुरो पूण तसलो मोग न्ही हो मोग तुमच्या जिवितांत आयच्या पयले वचपान सांगपाक एफेसकारांक बरयल्लें पत्र सांगले प्रमाणे देवान आपल्या पुताचो मोग केलो आनी जेजू क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी पवित्र सभेच्या मोगा खातीर जेजून आपणाक संपूर्ण तरान खाली केलो क्रुसाच्या मरणा मुखांतर आनी आमची सोडवण ताणें केली आनी त्याच जेजूचो मोग आमकां लाभला ह्या पवित्र सभेंत आनी तसो मोग तुमी एकामेका दिवंक आसा एकामेका मोगान जियोवंक आसा आनी जेजून संपूर्ण तरान आपणाक खाली केल्ल्या बरी तुमी दादल्यान स्त्रियेन दादल्याक खाली करूंक आसा आनी ह्या मोरिफात तुमच्या मोगाची जिणी आज आरंभ जाल्ली मोरा पर्यंत ती जियोवंक आसा आनी असलें कुटुंब बांदून हाडल्यार तुमचें कुटुंब शाश्वत उरता हांगासर ह्या संवसारांत आजच्या दिसा पर्यंत आनी हें कुटुंब जावंक पावता जुजे मोरी आनी जेजूच्या कुटुंबा बरी आनी असलें कुटुंब विस्वासपणाचें मोगाचें जाय जाल्यार तुमकां गरज आसा देवाच्या कृपेचो देवाच्या आशिर्वादाचो आनी देवाची कृपा देवाचो आशिर्वाद खंय मेळटा इगर्जेंत आमी येता दिंबेर पडटा मागणी करता पूण इगर्जे येवचे फुडें देवाचो आशिर्वाद देवाची कृपा मेळटा आमच्या घरांनी सदांच आमी मागणी करता देवाक उलो मारता सकाळी आनी सांजेर देवाची स्तुती आमी गायता आनी ताणें दिल्ल्या सर उपकारांक अर्घ दिवन तसो उपकार बावडता तर पयलो सुवातेर देवाक तुमच्या मागण्यांत घरांनी पळयतात घरांनी पळयल्ल्या त्या सोडवणदारा जेजूक तुमच्या वावरा क्षेत्रांत पळयतात वावरा क्षेत्रांत पळयल्ल्या त्या जेजूक समाजांत तुमी पळयतात आनी समाजांत तुमी एकामेका सांगता जियेत आसतना तुमकां समाज वळखून घेता आनी तुमकां समाजांत स्थानमान देव फावो करता देखून घरांत देवाची वळख जाय जाल्यार ताका गरज आसा घरांत मागणें घरांत आमोरी तेर्स मोरयेसो
मोरये मायेक उलो मारूंक आनी मोरी फात जेजू लागीं वचूंक आमच्या घरांत मागणें जाय हें एक तुमी उडास दवरा. तुमच्या घरांत मागणें शिकोवंक आनी मागणें करूंक तुमकां इसारची वा शिकय म्हणची कोणूच आशिनात. तुमी दोगांच आसतल्यात. तुमी एकामेका समजून घेवन देवाक उलो मारूंक तुमच्या घरांत उडास दवरा आनी देवाक उलो मारून तुमचे काजरे जिविताचे बरें जावचें खातीर ताचे लागीं मागा. दुसरें तुमच्या जिवितांत बरें करा. बरें करचें खाली घरांत मात्र न्ही मागार पिरगेचेंत जावं पुरो शेजारा जावं पुरो भायर समाजांत जावं पुरो बरें करा आनी बऱ्या गुणान आनी शगुणांनी वाडल्यार खंडीत जावन देव तुमची जिणी मेसवता आनी देव तुमकां आशिर्वाद दिता आनी देवाच्या आशिर्वाद भरलेली तुमी एक बरें कुटुंबान हाडूंक तुमकां साध्य जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज ही नवी जोडी आपलें काजरी जिवीत आराम करून कुटुंब बांदून हाडटा आसतना आमी तांचे पसत मागया. तांणी काडलेलें तें मेट देवाच्या आदारान तांणी काडूंक देवाच्या कृपेन ती भरूंक आनी ह्या संवसारांत तांणी चिंतिल्लें तें कुटुंब भुरग्यापणांनी बरोवन संतोशान जावच्याकी देव तांकां आदार दिवं दी. देव तांकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं दी आनी देवाची विस्तार आशिर्वाद बेसावां तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर पडूं दीत म्हणून आमी ह्या नव्या जोड्या पसत मागया. आनी तोच सर्गीस बाप तुमकां हांगासर हाडलोलो ह्या वेदी मुखार तुमकां लग्नात एकवटायतलो आनी तुमचेर आशिर्वाद करतलो. हेंच जावन आसा आमचें मागणें. बरें काजरी जिवीत तुमकां मागता आनी बरें काजरी जिवीत तुमी विस्वासपणान आनी देवाच्या मोगान जिवन क्रिस्ताक साथ जावंक फुडें सरा. आमीन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या चरित्र संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पसत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभेवजीर हांव तुमकां विचारतां. आरुण आनी लविटा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभेवजी तुमची कबलात उसारात. हांव आरुण तुका लाविटा म्हजी पत्नी म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव लविटा आरुण कॅल्विन तुका म्हजो पती म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. तुमी पवित्र सभेवजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. ह्यो मुदयो आनी हे भांगराचे नग तुमच्या मोगाचे आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. लविटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. आरुण म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
मोगाळ भाव भयणीनो अरुण आनी लविटा लग्न संस्कारांत एकवटल्यांत आनी तांच्या लग्न जिविताक गरज आसा आमचे मागणे आनी देवाचो आदार देखून आतां आमची सोर मागणी सुम्या उजेर उसारून सांगया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप सेवाक बिस्पाक याजकांक आनी धर्मीक भाव भयणीक विसलां. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. अरुण आनी लविटा मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच जादोशी जावन मागता. अरुण आनी लविटा स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सोलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन परजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हणून तुवें शिकयला. अरुण आनी लविटा हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. सगळ्या काजरी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. सस्नाच्या आनी सर पदवेदारा देवा ही तुजी भुरगीं अरुण आनी लविटा तुज्या आदारार पत्ती येवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाले. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. ताणें मोगान वाडोव आनी बराबर ह्या जिविताच्या अडकळीचेर जैत व्हरूं सरकार ससाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. बलिदान सर पदवेदारा देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमे आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदाराक सविस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोष बरेत काळजान आमी तुका ओपतां ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावा आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो कोरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटली माई पासन सांबाळ. ह्या आमी मागता त्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा दिन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा
सर्व काळी आनी सोरते जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुझ्या देश माझे सवे मनशाक वांटो दिवंक येवजिले तुवें आनी तांकां करूं जेजू संगती तुजे महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय ताच्या काळा काळी उतरावरती येवजण ही तुझ्या मोगाची त्यास तुझ्या उत्तम देण्याची दादल्या बेलेच्या लग्न संस्कारांत सुपडकुणा तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजां आशा वाडता देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्त मरण सुसुवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूची ते स्प्रे जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन मसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात रांदले पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ते कराराचें रगत आत्तांचे बुकसोने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत त्या वरावतले हे म्हजे उडा आसा करात बावड तसो गुड परगटूया बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडू आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मो एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्यान सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवन फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कुवार मोरये देवाची मागीर संगती तिचो पती भगिवंत जुजे भगिवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदरची आज्ञा मनां धरून ताणें शिकयलें तें आमच्या बापू म्हणलें मागण्यांत आमी सोरू सांगता म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता अशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आतां पवित्र सभा ह्या नव्या जोडीचेर विशेश आशिर्वादाच्या मागणी करतात. तुमी दिमी घालची उरल्यान मौनपणी तांचे पासून मागची. लग्ना पासून भितर सरून वेदीशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटीन दवर म्हणून सर्वस्व आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बापा मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शती पावोवचें म्हणून तुवें थारायलें. देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कारारस उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार सापसो वेळ पावतास तसो भवार्थाचो लग्न संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंद स्वरूपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें. तर आरून आनी लविटा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हणून आमी मागता. बापा लग्न संस्काराच्या संबंदांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तोच तांचे मदें आसाय म्हणून तूं एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडतात तें कुटुंब मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुवर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळाक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे संदेश जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे लाविटाक तुज्या सुभाम देण्यानी बरें. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता आरुणाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विस्वासी पती तो जावं आनी कोरो बापय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. समय जेजू क्रिस्ता तुज्यो धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय म्हणजे पोय सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एक वोटां सांबाळ. तुजी तर आनी राजवड चलयताय सस्ताच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळ्या आसूं. माया पासून गुरू जावन एकामेका शांती दिया. देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती
ह्या शेळीच्या जेवणाक आपण लभलेली आम्ही सोर सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीज तुका अद्रिता स्वादिन्या तुझ्या आशिता जेजू दयेने काळजान म्हज्या म्हणतो दैव गंभीरास तुझ्या दुर्बळे सोम्या म्हजे बिडा दयेन करते सोम्या ससा मोजो आदार संसारांतल्या ह्या मोच्या पैना दुर्बळे सोम्या मोचे बिडा दयेन करते तुझे रावळे तू सोम्या ससा मोजो आदार संसारांत प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा आरुण आणि लविटा तुझ्या पुता आणि दिवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही जणांपासून तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाऊ भयण सदां तुका एकवटलेली रावू आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आपले संतोषान तुमकां बरोव आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावंक निर्मळ. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तसेच दुखांत तुमची काकूट करूं आनी तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रतिमुगान सदांच बरो आनी हांगा एकटे जाल्या आमा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसुनियात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडणूकार. अरुण आणि लविटा या देवमयाच्या इगर्जींत लग्न बंदांत एकवटल्यात. ह्या संदर्भी बाप लिओ तशेंच म्हजे तर्फेन आनी हांगासर आसल्या धर्मीक भयणी तर्फेन हांव तुमकां लग्नाचे उल्हास पटयतां, शुभाशय म्हणटा आनी तुमचें लग्न जिवीत सुफळ जावं दी, नंदन जावं दी आनी तुमचें लग्न जिवीत सदांच सूख संतोशाचें जावं दी अशें हांव आवडयतां. लविटा, मुंबयांत तूं जल्मून व्हड जाल्लें आनी ह्या पयसुल्ल्या गांवाक तूं आयलें आनी तुज्या कुटुंबाचीं कोडयाळ थंय हांगासर आसात. अरुण फाटल्या 5 वर्सां जावन ताचो भाव सरल्या उपरांत ताच्या घरा तो एकसुरोस जियेतालो आनी बरें सोबीत घर ताणें बांदलां आनी व्हडलें तोटय ताणें केलां आनी बरो रांदपी तो, ते देखून बरो हार्ड वर्कर तो. ते देखून लविटाक अरुणाक सांगता मोगान जेवच्याक कितेंच त्रास जावचे नात आनी अरुणीय लविटाक बरो करून सांबाळटलो म्हणलो बरो आमकां आसा. ते देखून लविटा तुका आमी फिरगजेक तशेंच वाड्याक हांव स्वागत म्हणटा. परत तुमकां दोगांयकी लग्नाचे शुभाशय पटयता. गॉड ब्लेस यू.
देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सवे आमकां मोरी आशीर्वाद दिवा आमकां. लगीन कुर्साचे गुरु आमच्या देवा आमच्या निस्मरणांतले बापाचे पुत्राचे पवित्र